Cornio, Utramprasu, third ballist. Cornio, Utramprasu, third ballist. Kalvari Poinaru, Aicha Disacha Lisavaku, Tumka Somestanku, Swagat. Amka Kit Last Larry, Asha Bagana. Todianku, Apnachanau, Reklan Udas, Dovarija Munasha. Ani Todianku, Apnachanau, Marble Fatracher, Uraja Munasha. Somsarantu, Apnachanau, Udas Urajeter. दोन वाटो आसत. पयलें हेरांक बरें कर्ण समाजांत नांव अपनावचें, आनी दुसरें हेरांक वायट कर्ण आपणाचें नांव उडास आसचें बरी करचें. एक गडी आमी चिंतून पळोवया, आमी खंयची वाट वापरल्या वा वापरूंकू चिंतल्या. आज आमी नियाळकरचो व्यक्ती सांजुजे मोरयेचो पती जेजूचो पोस्को बापय. तो नांवा खातीर काम केल्लो व्यक्ती न्हय, तो दाविदाच्या रयाळ वंशाचो वृत्तेन सुतारी. ह्या नियाळांत देवाच्या मांडावळेंत जुजेची ल्हान ल्हान कामां वा कर्ण्यो आमी मतींत हाडया. पयलें जुजे देवाच्या उतराक खलतीमान घालता. मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें आनी ती पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाल्ली. हो संदेश जुजेक मेळिल्लोसो मोरयेक आपल्या घरा हाडटा आनी आपणाची पोतीन म्हणून तो स्विकार करता. कितलें वर्तें विशाल मनोभावाचें काळीज जुजेचें. मोरयेच्या कुसवेंत आसचें बाळ म्हजें न्हय म्हणून कळीत आसुनी तो तिका संतोशान आपणाची पोती म्हणून लेखता. दुसरें जुजे जेजू आनी मोरयेक एक आदार. देव ताका जाय जाल्ल्यांक विंचता आनी तांकां विशेस मिसावन दिता. जुजे एक नितिवंत मनीस. तो सर्वेस्पोरान देवदूता मुखांत्र कळीत केल्ल्यो संगती पातयेलो आनी सर्वेस्पराचो खालतो सेवक जालो. मोरयेचो निस्कळ पोती आनी जेजूचो पोस्को बापय जावन कुटुंबाची जबाबदारी ताणें घेतली आनी मोरयेक आनी जेजू आदार तो जालो. तिसरें जेजूची तेंपली भेटवणी. जुजे खरो जुदे. मोयजेची नियमां कायदे तो पाळटलो. मोरयेचे अशुद्धपणाचे दीस संपतस जुजे आनी मोरी बालका जेजूक तेंपलांत भेटयतात. अशें बापायची जबाबदारी ताणें पाळ्ळी. कुटुंबांत हरेकल्यांक जबाबदारी आसा आनी ही जबाबदारी कुटुंबांतल्या हरेका सांद्यांनी वांटून घेजे. सां पावलो सांगता कूडू एक जाल्यारी सांदे साबार आसात आनी हरेकल्या सांद्यांक देवान विविध स्थान दिलां. तशेंच एका कुटुंबांत विविध सांदे आसात आनी तांकां वेगवेगळी जबाबदारी आसा. कुटुंबांत आमची जबाबदारी समजूंक प्रयत्न करया. तर जुजेच्या ह्या तीन कर्ण्यांतावन आमी कितें शिकयता? उणें उलोवन चड आयकोवचें आनी चड गुमाण दिवन उणें प्रतिजाप दिवची. पवित्र पुस्तकांत सांजुजे उलयल्लो म्हणलें आमकां वाचूंक मेळना. बगार तो ताच्या कर्ण्यांनी उलयलो तें खरें. जशें जड वाडटना आवाज करिना, तशेंच आमी आमच्या कर्ण्यांनी बडाय कर्ण्यांत बडाय उलोवची नाका. बगार खलती जावया. चड आवाज करिनासतना आमच्या कर्ण्यांनी उलोवया. देव बरें करूं.